आत्मनिर्भर गोय स्वयंपूर्ण गोय हे आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री मुखार व्हरत आसात आणि म्हजे घर योजना हे म्हणजे स्वप्नातले घर आयज ही योजना चालीक लागता आणि आमकां सगळ्यांक तोच पडटा की म्हजे घर खंय ना तरी रेग्युलरायज जावपाक जाय आणि हे आयज आमच्या सरकारान आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान करून दाखयलेलें आसा की म्हजे घर हे स्वप्नातले घर रेग्युलरायज जावंक शकता। सगळे सरकारातले अधिकारी कलेक्टर एकनाथ मेथल्स तसेच सेक्रेटरी एलेक्स ऑफ कोस्टा तसेच आमचे डेप्युटी कलेक्टर श्री भगवान करमली तसेच आमचे म्हजे स्वप्नातले घर योजना आयज चालीक लागता आणि आयज मुरगांव तालुक्यांतल्यान सुरवात जाता। चडांत चड वेळ घेनासतना हांव मागता सगळ्या मानेस्ताक आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तसेच आमचे मुरगांव मतदारसंघाचे श्री गिरीश बोरकर हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें माचयेर आपली बसका घेवची। तसेच आमचे चीफ ऑफिसर श्री सिद्धिविनायक नायक मुर्मुगांव म्युनिसिपल काउन्सिलचे हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें माचयेर आपली बसका घेवची। तसेच जॉयंट मामलेदार श्रीमती श्री भगवान करमली हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें माचयेर आपली बसका घेवची। तसेच डेप्युटी कलेक्टर रेव्हेन्यू श्री ब्रुसली कॉद्रोस हाचे कडेन विनंती आसा डेप्युटी कलेक्टर श्री भगवान करमली हाचे कडेन एन्क्रोचमेंट ऑफ अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन ऑफ लिव्हिंग हाऊस ऑन गव्हर्नमेंट लँड तुळशीदास कवणेकर हाचे कडेन विनंती आसा की ताच्या कडल्यान मुखार येवचे। शिल्पा गोपाल बेगुर्लेकर हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें मातशें येवचे। अनिल रघुवीर कुबर हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें दावे सायडींतल्यान वयर येवचे। संध्या संतोष मसूरकर हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें वयर येवचे। लवू नीलकंठ तांडे हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें वयर येवचे। सत्यनारायण मोनप्पा देसाई हे जे फॉर्म दिता हे अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन ऑफ लिव्हिंग हाऊस ऑन गव्हर्नमेंट लँड ही हाची फॉर्माची नांवां वाचलेली आसा। फुडलीची नांवां आसा फॉर्म्स फॉर अंडर गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड एक्ट 2006 म्हजे घर योजनाची फॉर्म्स आयज डिस्ट्रीब्यूट जाता आणि आयज आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आयज तशेंच आमच्या आमदार संकल्प मोमणकरान म्हटलें की हे हिस्टॉरीक डिसिजन जावन आसा आणि हाची धडपड आयज आमी गोंय सरकाराचे सगळे अधिकारी गोंय सरकाराचे सगळे मंत्री गोंय सरकाराचे सगळे आमदार आणि तुमी जो साथ दिलेलो असोच साथ तुमचो 2027 जाय आणि ही म्हजी घर योजना जी चालीक लागलेली आसा जे आमचे खूब आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक चडांत चड देव बरें कादार शेख अब्दुल कादार त्यानंतर नाव आसा फाबियान मारिया डिसिल्वा फाबियान मारिया डिसिल्वा आणि सगळ्यांत शेवटचे जे नाव आसा लक्ष्मी चंद्रकांत चोपडेकर। ही फॉर्मां आमी सध्या आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या हातीन दिलेली आसा। मातशें ताका हेल्प करचें। ही आतां जी नांवां वाचलेली आसा तो शुभारंभ देशाचे होम मिनिस्टर अमित शहाजी हांच्या हस्ते जालो। त्या कार्यक्रमात कितले जाण येयले तितले जाण हात करा। व्हेरी गुड खूब जाण आयिल्ले। भारत माता की जय। त्या जालो आणि काल आमी एक्चुअली फॉर्म डिस्ट्रिब्युशनाक सुरवात केले आणि हे सगळे उलयता आसतना बाब संकल्प आमोणकरान रायटली सांगले की हाका विरोध कोणी कोणी केल्लो तो तुम्ही हांवेच्या पयलीं पळयला आसतलो स्क्रिनीचेर विरोध कोणी केल्लो तो केल्लो काय ना। गोंयांत आसलेल्या सगळ्या विरोधी पार्टींनी काँग्रेस आसतली आम आदमी पार्टी आसतले आरजी आसतले ह्या सगळ्यांनी गोवा फॉरवर्ड आसतले सगळ्यांनी विरोध केल्लो। तुमची घरां तुमकां जाय काय नाका। मनीस जन्माक जर कायदेशीर जालें ना जाल्यार ताका मरता आसतना सुद्दां आमी जेका म्हणटा सुखाचें मरण येवपाक जाय पळय तें येयना आनी ताका लागून आपूण बांदलेलें घर आपल्या फुडके पिळगेक दिवचें मागीर कशें आसूं तें कोणी तरी गव्हर्नमेंट जागेन बांदला कोणी तरी कुमदाद जागेन बांदला कोणी तरी ल्हानसो प्लॉट विकतो घेतलो बांदला कोणाक तरी रिहॅबिलिटेशनच्या प्लॉटान दवरला कोणाक तरी 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या जागो दिल्लो। हे सगळे विशय गोंय स्वतंत्र जाल्या पासून ते आतां पर्यंत हे अशेच विशय चालू आशिल्ले ते सोडोवचे म्हणून म्हज्या सरकारान आमी जशें म्हणटा कायद्यान म्हजें घर हो कायदो केलो आणि ह्या कायद्यान तुमकां सगळ्या जाणांक हे दिवपाचें थारायलें। आतां हो कायद्याकूच विरोध करपाचें काम कोण करूं शकता जेका लोकांचें बरें जाल्लें नाका तेच ताका विरोध करपाक शकता आणि ताकाच लागून
आता तुमकां खूब जाण वेगवेगळ्यो गजाली सांगपाक येतले, आपूण करताय म्हणून सांगतले, थोडे बेश्टेच सांगून येतले आपूण BJP म्हणून, तांकांय संवय जाल्ली आसा. ओके, ते एक्चुअली हांगा येवं नाय तरी म्हणटले आमी BJP म्हणटले, हेय सांगपा खातीर थोडे जाण येतले. खातीर तुमकांय सादूर रावपाक जाय. म्हणजे संकल्पान ते बरें सांगलें की आज जे व्यासपीठाचेर बसल्या आनी आज जे तुमकां सांगलें, आज जे फॉर्म हांगा मेळटले ते आयदर आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान डेप्युटी कलेक्टर आनी बाकीचो आमचो जो आसा CO आहा हेंच्या सगळ्यां कडल्यान तुमकां भरून दितले. आनी म्हाजें तर म्हणणें आहा की तुमकां 3 म्हयन्या भितर, आमी खंयच्या म्हयन्यान आतां ऑक्टोबरान, नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारीत थोड्या जाणांक आमी सनदी आनी तुमचे हे दिवपाची तयारी आहा. जाय काय नाका 3 म्हयन्याच्या भितर हांवें सांगलां 3 म्हयन्या भितर. ओके, आतां मार्मागोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन गव्हर्मेंट लँडाचेर कितल्या जाणांची घरां ते आदवेर करात. भारत माता की जावं जाय काय नाका. विरोध केला ताका कितें सांगतले? विरोध केला ताका सांगपाक जाय घरा चला म्हणून, तांकां आनी उबे करून घेवं नाका म्हणून हांवें पयलींच सांगलां. 20 पॉयंट प्रोग्रामान कितल्या जाणांची घरां आहा? 20 पॉयंट प्रोग्रामान कोणाची ना. रिहॅबिलिटेशन कॉलनीन कितल्या जाणांची घरां आहा? रिहॅबिलिटेशन म्हणजे तुमी कितें म्हणटाले? रिहॅबिलिटेशन GRB वयर आहा थोडे जाण. GRB ओके. एनिहाव आमी आत्तां जी फॉर्म वाटपाक आयल्या, फॉर्म सगळ्या जाणांक मेळटले. फॉर्म भरून दिवपाक एक्चुअली 6 म्हयने आहा, पण आमी तुमचे मातशे बेगीन दिवया म्हटल्यार. थोड्या जाणां सांगला आमी बाकीच्यांक 6 म्हयने, बट तुमची जी आहा पळय न्ही ती मातशी बेगीन दिवया. ओके, त्या खातीर ते फॉर्म घेतल्या उपरांत तुमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे जे जे डॉक्युमेंट जाय ते हांव सांगता आनी ताज्या उपरांत ते डॉक्युमेंट तुमी सगळ्या जाणांनी लावन ते फॉर्म सबमीट करचे. सगळ्यात पयली आमी 1972च्या पयलींची जी घरां आसा ती रेग्युलरायज करपाची थारायल्या. लिगल तेका स्टेटस दिवपाचो थारायला. हेतून तुमकां एक फॉर्म जो मेळटलो तो फॉर्म भरून तुमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवचो पडटलो 1972च्या पयलींच्या घराचो, ज्या 114चेर तुमचें नांव आसा. आज तुमचें घर कायदेशीर आसा म्हणून तुमच्या कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा? हाऊस टॅक्स रिसीप्ट. हेज्या पयलीं कडेन कितें आहा? थोड्या जाणां कडेन फक्त हाऊस ओन बाय पूण 114 फक्त एक नांव घातलेलें आसतलें. हाज्या व्यतिरिक्त डॉक्युमेंट कोणाच कडेन कसलोच ना. तो डॉक्युमेंट दिवचो म्हणून म्हजें सरकार म्हजें घर ही योजना हाडल्या. म्हणून 1972च्या पयलींचें जेचें घर आसा म्हणजे तांच्यांनी भायर कावंटर लायले आसतले, वयर लायल्या. प्रत्येकान आपल्याक जो फॉर्म जाय त्याच कावंटराच्या फुडें. सगळ्या पयलीं हांगासर गडबड करून वचूं नाका. 1972च्या पयलींचें घर जाय तो एक फॉर्म ताका मेळटलो. ताका एक सोदाचो उतारो, थंयसर गव्हर्मेंटाचें नांव आसतलें, तुमचें कदाचित नांव आसूं शकता हाऊस ओन बाय म्हणून, आनी ताका सर्वे प्लॅन ज्या प्लॅनाचेर तुमचें घर मार्क केल्लें आसा. ओके, सायट प्लॅन आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट ह्या 4 डॉक्युमेंटाचेर ताका आमी सनद जी आहा पळय न्हू ही डायरेक्टली सनद इश्यू करतले फक्त 1000 रुपया भरून. आनी ही सनद ताका जशें संकल्पान आतां सांगलें म्हणजे हाऊस रिपेर करपाक, नवीन घर बांदपाक ह्या सगळ्या कामां खातीर ती सनद उपयोगी येतली. तीच सनद लावपाची आनी म्युन्सिपाल्टीचो दुसरो फॉर्म भरपाचो आनी हाऊस टॅक्स आनी इलेक्ट्रिसिटी बील लावपाचें आनी ते CO कडेन दिवपाचें. म्युन्सिपाल्टींतल्यान तुमकां डायरेक्टली तुमचें घर लिगल स्ट्रक्चर म्हणजे तुमचें घर रेग्युलर आसा म्हणून तुमकां परत नव्यान सर्टिफिकेट दितलें आमी तुमचें घर कायदेशीर जालें म्हणून. हांगासरूय फक्त 1000 रुपया भरपाक जाय, जेणे करून 1972च्या पयलींचें घर हें कायमचें तुमचें कायदेशीर जातलें. जरी ते रस्त्याक तेंकोन सुद्दां जरी आसत आनी ते आतां जर तुमकां नोटीस काडटा आसत सुद्दां जाल्यार तुमचें घर कोण काडूंक शकना. हांव परत सांगता, रस्त्याक तेंकोन आसत आनी फाल्यां सकाळीं आमच्या PWDन जरी सांगलें किंवा म्युन्सिपाल्टीन जरी सांगलें की तें घर ना तुजें ना तें आतां काडून, जर तशें आसल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन दिवचें पडटलें. तशें आसत जाल्यार ताका गव्हर्मेंटाक पे करचें पडटलें आनी मागीरूच तें घर काडचें पडटलें. खातीर तें काडपाक मेळना. थोडे जाण जे भंय घालता तुजें घर मोडटलें आनी कितें म्हणटलें, तुमी ह्या भ्रमान रावूं नाका. दुसरी गजाल आमी म्हटलां की हें जालें
म्हणजे तुमचे घर हे कायदेशीर करपा खातीर 1972च्या पयलीं आसलेली घर गव्हर्मेंटान आनी एक डिसिजन घेतलां ते तुमकां एक लागू पडटा म्हणून मुद्दामून सांगता. आमी ज्या घरांत रावता ते घर जर आमकां रिपेर करपाचें जालें आसत जाल्यार रिपेर करपाक हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आपल्या नांवार आसा. फाटल्या 5 वर्सां पयलींच्यान इलेक्ट्रिसिटी बील वॉटर बील आपल्या नांवार आहा. घडये 114 आपल्या नांवार नासलो जाल्यार सुद्दां 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट सीओ दिवपाक जाय. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. म्युनिसिपालिटीच्या मिटिंगेक रावपाची गरज ना. सीओची पावर आहा 3 दिसांनी तुमकां सर्टिफिकेट दिवपाची. आमची मिटींग जावना बी म्हणून कोण सांगात जाल्यार तुमी डायरेक्टली म्हाका फोन करा मागीर हांव सांगता तांकां. हांव सीओक आतांच तुमच्या ताच्या वडील सांगला की मिटींग जावना हेजे निमित्त आसूं शकना. विदीन 3 days हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट ही डायरेक्टली इश्यू जावपाक जाय. एकाच घरान 2 भाव रावता कळ्ळें ना. त्या घरांनी झगड्योय जाता. लायटीच्या बिला खातीर जाता, उदकाच्या बिला खातीर जाता, टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता काय ना. त्यो झगड्यो जावच्यो न्ही म्हणून सरकारान ठरयलां की तांकां हाऊस सेपरेशन सर्टिफिकेट दी म्हणून. दोनूय भावांनी म्हणजे फॉर्मूय बी आमीच दिता. तुमकां फॉर्म सुद्दां कसो एप्लिकेशन बरोवपाची तेजी चिंता ना. ताजे फॉर्म म्युनिसिपालिटीन एवेलेबल आसतले. त्या दोगांयनी तो फॉर्म भरून दिवपाचो कन्सेंट आनी वांगडा तुमच्या कडेन दिवपाचो की जर 40 नंबर घर आसलें जाल्यार 40A आनी 40B तो घर दोगांयचे वांगडाच डिवायड करून दितलो. ताका 2 नंबर दितलो विदीन 7 days. विदीन 7 days 7 दिसाच्या भितर. मागीर नवीन भावाक जर लायट घेवपाक जाय किंवा उदीक घेवपाक जाय जाल्यार ताकाय बी तो ती जी NOC जी आहा ती वांगडाच दितलो जेणे करून तेणी परत आसा तशें नवीन उदकाक किंवा लायटीच्या हेका एप्लाय करपाचें. गव्हर्मेंटाच्या टॉयलेटीक सुद्दां जरी एप्लाय करपाक जाय आसत जाल्यार तेणी डायरेक्टली टॉयलेटीक एप्लाय करपाक जाता. ताजी NOC तो दितलो. इतकेंच न्ही आमी गव्हर्मेंटाची हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट आमी स्कीम आहा 1.5 लाख रुपया दिता. एका भावान एप्लिकेशन घाली जाल्यार दुसरो भाव त्या आडयतालो कळ्ळें ना. ताका मेळोंक जायना म्हणटालो म्हाकाय मेळोंक जाय. आमी म्हटलां की दोगांयकूय दिवचें म्हणून दोगांयनी सेपरेट सेपरेट एप्लाय करचें. इतके सुटसुटीत आमी हाऊस बायफर्किजनूय करून दवरला. हावसाच्यो दोनांयकूय बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणूनय करून दवरला. हें जालें आमची जुनी घरां जी 72च्या पयलींची दोग रावतली हितूंतल्यान एकदम सुटसुटीत म्हाजें घर ह्या योजनेंतल्यान आमी केलां. आतां गव्हर्मेंट लँडाचेर जेचें घर आसा तेणी म्हणजे एक पयलो जो आमी गव्हर्मेंट लँडा वयलो फॉर्म भरून दिवचो पडटलो. आपली रेजिडन्स सर्टिफिकेट 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट दिवची पडटली. आनी तिसरें तेणी एक एफिडेविट दिवचें पडटलें. तुमचें घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर जागा म्हणजे दोशी वाटेंतल्यान 2 मीटर जागा ही गव्हर्मेंट कायमची तुमकां क्लास 1 सनद दितलो. हांवें कितें म्हटलां क्लास 1 सनद म्हणजे इन शॉर्ट जागा तुमच्या नांवार करून मेळटली. बट ताच्या खातीर जोस म्हणजे फुकट मेळची ना. जाल्यार लोक कितें म्हणटले खबर आहा एनक्रोच केली म्हणून हांकां फुकट पडली ना. तुमकां जो सर्कल रेट आसा कोणी जागा 1980 हाडिल्ली कोणी 90 हाडिल्ली कोणी 2000 हाडिल्ला. जो सर्कल रेट तेन्ना आसलो तो सर्कल रेट तुमकां फारीक करचो पडटलो. आनी ते पयशे दिवपाक कोणाक चिंता आहा? पयशे दितले काय ना? दिवपाक तयार आहा मरे. ते पयशे जे आहा हे सरकाराक फारीक करपाचे जेणे करून काय आपल्या नांवार जातली. म्हणून गव्हर्मेंटान लँडाचेर आसलेल्या सगळ्या जाणांनी हो फॉर्म भरून दिवपाचो एफिडेविट दिवपाचें आनी ताच्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली डेप्युटी कलेक्टर ताजी सनद दितलो की हे जागो जी आहा ही तुमच्या नांवार जाली ही गव्हर्मेंट लँडा वयली जाली. नेक्स्ट आमी ताका म्हणटा की कोमुनिजात जागे जेंची घरां कोमुनिजात जागेन कोणाचे हांगासर कोण ना म्हणजे तुमकां कन्सर्न घेवपाचो विशय ना. सगळे आमच्याच जागेन आहात सरकाराचे सगळे 100% लोक सरकाराचे जागेन आहात. काय हरकत ना तुमकां कन्सर्न घेवचो आनी पडचो ना. ओके नेक्स्ट ताजो हांव एक स्टेप फुडें वता. प्रायवेट जागेन जेणी आपल्या घर बांदलेलें आहा पण गव्हर्मेंट तेणी गव्हर्मेंटाचें जर परमिशन घेवंक ना. म्हाजेच जाग्यार हांवेंच घर बांदलां म्हाका कोण हाडयतलो काय म्हणटा. पण तशें जायना. तें घर लिगल घर न्ही. तें घर रेग्युलर घर न्ही. ओके
तें घर जर रेग्युलर करपाक जाय आसत जाल्यार हीच संदी आहा. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं बांदलेलें घर थोड्या जाणांनी फाटले फावटी एप्लाय केल्लें, बट तें जावपाक शकना. 200 स्क्वेअर मिटराच्या पेक्षा चड असलें आनी कितें असलें. तुमच्या म्युनिसिपालिटी एरियेंत पयले फावटी 1000 स्क्वेअर मिटराचें कन्स्ट्रक्शन सुद्दां जर 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं घर आनी शॉप सुद्दां जरी बांदलां आसत जाल्यार गव्हर्मेंटाची फायन भरपाची, म्युनिसिपालिटीचो टॅक्स भरपाचो आनी तें घर रेग्युलरायज करून दिवपाची संदी सरकार तुमकां दिता. त्या खातीर जितक्या जाणांनी जाता तितके बेगीन आमी जेका रुका एक्ट म्हणटा, रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन, हाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी आपलो फॉर्म भरून तें घर रेग्युलरायज करपाचें. 20 पॉयंटान कोणाचें घर आसा? मतदारसंघात 20 पॉयंट आहा? 20 पॉयंट हांगासर ना, म्हणजे ताजी चिंता तुमकां ना. आमी प्रायवेट लँड आसतले, गव्हर्मेंट लँड आसतली किंवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड. रिहॅबिलिटेशन बोर्डान म्हणजे गव्हर्मेंट रिहॅबिलिटेशन बोर्ड हाच्या अंतर्गत तांकां केन्ना तरी म्हाका दिसता 90s काय जाल्या पयलीं 2000 सालान म्हणजे ऑलमोस्ट 25 वर्सां जाली तांकां आमी फ्लॅट दिल्ले. बट त्या फ्लॅटाची जर कंडिशन पळयत जाल्यार आतां खूब वायट परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे थंयसरली लायट सारकी ना, उदक सारकें ना, फ्लॅटाचें कन्स्ट्रक्शन सारकें ना आनी तांकांय सारकें करूंक मेळना आनी तांकांय रावंक मेळना. बट सरकारान डिसिजन घेतला 2000 सालान जर तो तुमकां दिल्लो जाल्यार दिता आसतना खंयचेच डॉक्युमेंट क्लियर करूं नासले. जमीन सरकाराच्या नांवाचेर, लायट आनी उदीक फक्त तांच्या नांवाचेर, हेच्या व्यतिरिक्त आनी कांयच ना. बरोबर आसा? लायटूय बी ते बिलूय आमीच फारीक करता, बिल तुम्ही फारीक करता, हे लायटूय आमच्या नांवार आहा, म्हणजे आनी कटकटी आहा. ती पयले फावटी सरकारान डिसिजन घेतला की आमी 1000 रुपया फक्त भरून तो तुमकां दिल्लो फ्लॅट हो परमनंटली तुमच्या नांवार करता. 1000 रुपया फक्त, आनी फक्त फ्लॅट न्ही, फ्लॅटाच्या सयत ती जागा सुद्दां ही परमनंटली तुमच्या नांवार करता. म्हणजे प्रोपोर्शनेट, तितकी प्रोपोर्शनेट जागा ही तुमच्या नांवाचेर, म्हणजे परमनंटली. फाल्यां सकाळी बिल्डींग मोडून जरी नवीन बिल्डींग काडपाची जरी जाली आसत जाल्यार ती खूब बरी बिल्डींग तुमी काडून थंयसर आसलेले लोक रावपाक शकता. आमी जे म्हणटा की घरात समाधानान जर रावपाचें आसत जाल्यार अशा पद्दतीन जेन्ना तें आपल्या नांवार जातलें तेन्नाच रावपाक शकता, अदरवायज रावूंक शकना. म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही योजना जी हाडल्या हो लोकांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर, लोकां मदीं आमी सूख आनी समाधानान रावपा खातीर. विरोधक जायते टिका करतले, आतां टिका करतलेच फॉर्मां वांटून दिवंक लागले आमच्या कडा. ही परिस्थिती आयिल्ली आसा. हे पयलीं सांगताले हांव म्हणजे तुमच्या कडल्यान तुमच्या ह्या मतदारसंघात, कारण सरकारी जागा असल्या कारणान गेली 40 बरेच जाण सांगतात की तशें पळोवंक वचत जाल्यार भायले लोक आसा. हांव आतां फॉर्म दितना जर पळयलें 95% हे गोंयकार आसात. जे मूळ गेली कितलीशींच वर्सां कोण तरी आसतलो, जो 40 वर्सां जालो कोण तरी भायसून येवन हांगा रावता, बट तोय बी आतां गोंया खातीर तेजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, गोंयांत तो रावता. म्हणून 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच्यान जेणी अशा पद्दतीन घरां बांदल्या त्या सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज करपाचें आमी थारायल्या. विरोधकांनी आमचेर कितली टिका केल्यार जाता, आमी घरां तुमच्या नांवार करपाची जी थारायल्या ती फक्त तुमच्या खातीर तुमच्या नांवार करपाची थारायल्या. जायते लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन आमकां टिका करतले, जायते लोक जायत्यो गजाली सांगपाक येतले. म्हणून येता त्या 3 म्हयन्यां मदीं हांवें परत सांगलें, ह्या हॉलांत आज जेन्ना म्हज्या सरकाराचो कार्यक्रम आसा, आज जेन्ना तुमकां फॉर्मां मेळटली आनी मागीर थोड्या जाण पेक्षा आपुणूय सांगपाक येता आपूण भरता बीन म्हणून. संकल्पान तें सारकें सांगलां, पण हांव परत एकदां तुमकां सांगता, ह्या व्यासपीठाचेर बसलेले सगळे जाण जे तुमकां सहकार्य करपा खातीर आसात, तुमच्या सगळ्यांचे फॉर्म भरून वेवस्थीत हांगा बसलेल्यां कडेन तुमी दिवचे. तुमकां सगळ्या जाणांक कॉपरेट करपा खातीर, तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर आमदार आनी ताचें ऑफिस हे पुराय 100% तुमकां जे डॉक्युमेंट जाय ते सहकार्य करतले. आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी सीओ हांच्याय कडल्यान तुमकां सगळ्या जाणांक सहकार्य जातले हाची अपेक्षा दवरता. बट आमी केल्ले म्हजें घर ही योजना ही कायमची तुमकां याद दवरपाक जाय. याद उरतली काय ना? कोणी केली? कोणी केली? म्हज्या सरकारान केल्या, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्या.
ही कायमची याद दवरपाक जाय. आतापर्यंत कितलीशीच सरकारां येयली आनी कितलीशीच सरकारां गेली, तेन्ना कोणी हाचो विचार करूंक नासलो. तो विचार आमी मुद्दामून केला, कारण सामान्य मनशाक घरा खातीर कितले कश्ट आसा आनी घर एखाद्याचे हायकोर्टात मोडलें काय मागीर लोक सरकाराचेर घालता. हांव मुद्दामून तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता, पर्वरीन जे 20 पॉयंटाचें घर मोडलें ही हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचें घर मोडल्या उपरांत ताज्यो गाळी मात सरकाराक म्हणजे म्हाका पडटा. आमकां कोणाचें घर मोडपाचें ना, कारण लोक शेजाऱ्याचेर केस घालता, कोणाचें तरी वायटपण आसता म्हणून तो केस घालता, आपलोच एक भाव दुसऱ्या भावाचेर केस घालता म्हणून घरां मोडपाक कोर्ट ऑर्डर काडटा. कोर्ट ऑर्डर काडल्या उपरांत सरकार व्यतिरिक्त कांय करूंक शकना. आमच्या सरकारान ती घरां कायमची कायदेशीर कशी करपाची ही योजना तुमच्या मुखार हाडल्या. म्हाका दिसता ह्या योजनेक खूब बरो प्रतिसाद हांव कालच्यान पळयता. काल 5 मतदारसंघांतल्यान गेलो, सगळी कडेन खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांची गर्दी. आयजूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात तुमी हांगासर जमल्या. तुमच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करता आनी जशें सांगलां तशें फुडल्या 3 म्हयन्या भितर, म्हणजे येता ते जानेवारी किंवा फेब्रुवारी म्हयन्यात तुमच्यो सनदी वांटून येवपाचो काय ना? सनदी वांटून येवंक जाय काय नाका? येवंक जाय जाल्यार व्हडले दोनी हात वयर करून, दोनी हात. भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. आपल्या नावार जातली म्हणून गव्हर्मेंटान लँडाचेर आसलेल्या सगळ्या जाणांनी हो फॉर्म भरून दिवपाचो, एफिडेविट दिवपाचें आनी ताज्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली डेप्युटी कलेक्टर ताजी सनद दितलो की हे जागो जी आहा ही तुमच्या नावार जाली, ही गव्हर्मेंट लँडा वयली जाली. नेक्स्ट आमी ताका म्हणटा की कोमुनिजात जागे ज्यांची घरां, कोमुनिजात जागे कोणाच्या हांगासर कोण ना, म्हणजे तुमकां कन्सर्न घेवपाचो विचार ना. सगळे आमच्याच जागेर आहात, सरकाराचे सगळे 100% लोक सरकाराचे जागे ना, काय हरकत ना, तुमकां कन्सर्न घेवचो आनी पडचो ना. ओके. नेक्स्ट ताका हांव एक स्टेप फुडें वता. प्रायवेट जागेन जेणी आपल्या घर बांदलेलें आहा, पण तेणी गव्हर्मेंटाचें जर परमिशन घेवंक ना, म्हाजेच जाग्यार हांवेंच घर बांदलां, म्हाका कोण हाडयतलो काय म्हणटा, पण तशें जायना. तें घर लिगल घर न्ही, तें घर रेग्युलर घर न्ही. ओके. तें घर जर रेग्युलर करपाक जाय आसत जाल्यार हीच संदी आहा. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं बांदलेलें घर थोड्या जाणांनी फाटले फावटी एप्लाय केल्लें, बट तें जावपाक शकना. 200 स्क्वेअर मिटराच्या पेक्षा चड आसलें आनी कितें आसलें. तुमच्या म्युनिसिपालिटी एरियेन पयले फावटी 1000 स्क्वेअर मिटराचें कन्स्ट्रक्शन सुद्दां जर 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं घर आनी शॉप सुद्दां जरी बांदलां आसत जाल्यार गव्हर्मेंटाची फायन भरपाची, म्युनिसिपालिटीचो टॅक्स भरपाचो आनी तें घर रेग्युलरायज करून दिवपाची संदी सरकार तुमकां दिता. त्या खातीर जितक्या जाणांनी जाता तितके बेगीन आमी जेका रुका एक्ट म्हणटा, रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन, हाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी आपलो फॉर्म भरून तें घर रेग्युलरायज करपाचें. 20 पॉयंटान कोणाचें घर आसा? मतदारसंघात 20 पॉयंट आहा? 20 पॉयंट हांगासर ना, म्हणजे ताजी चिंता तुमकां ना. आमी प्रायवेट लँड आसतले, गव्हर्मेंट लँड आसतली किंवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड. रिहॅबिलिटेशन बोर्डान म्हणजे गव्हर्मेंट रिहॅबिलिटेशन बोर्ड हाच्या अंतर्गत तांकां केन्ना तरी म्हाका दिसता 90s काय ताच्या पयलीं 2000 सालान म्हणजे ऑलमोस्ट 25 वर्सां जाली तांकां आमी फ्लॅट दिल्ले. बट त्या फ्लॅटाची जर कंडिशन पळयत जाल्यार आतां खूब वायट परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे थंयसरली लायट सारकी ना, उदक सारकें ना, फ्लॅटाचें कन्स्ट्रक्शन सारकें ना आनी तांकांय सारकें करूंक मेळना आनी तांकांय रावंक मेळना. बट सरकारान डिसिजन घेतला 2000 सालान जर तो तुमकां दिल्लो जाल्यार दिता आसतना खंयचेच डॉक्युमेंट क्लियर करूंक नासले. जमीन सरकाराच्या नावाचेर, लायट आनी उदीक फक्त तांच्या नावाचेर, हेच्या व्यतिरिक्त आनी कांयच ना. बरोबर आसा? लायटूय बी ते बिलूय आमीच फारीक करता, बील तुम्ही फारीक करता, हे लायटूय आमच्या नावार आहा, म्हणजे आनी कटकटी आहा. ती पयले फावटी सरकारान डिसिजन घेतला की आमी 1000 रुपया फक्त भरून तो तुमकां दिल्लो फ्लॅट हो परमनंटली तुमच्या नावार करता. 1000 रुपया फक्त, आनी फक्त फ्लॅट न्ही, फ्लॅटाच्या सयत ती जागा सुद्दां ही परमनंटली तुमच्या नावार करता.
म्हणजे प्रोपोर्शनेट तितकी प्रोपोर्शनेट जागा ही तुमच्या नावाच्या म्हणजे परमनंटली फाल्यां सकाळी बिल्डींग मोडून जरी नवीन बिल्डींग काडपाची जरी जाली आसत जाल्यार ती खूब बरी बिल्डींग तुम्ही काडून थंयसर आसलेले लोक रावपाक शकता। आमी जे म्हणटा की घरात समाधानान जर रावपाचें आसत जाल्यार अशा पद्दतीन जेन्ना ते आपल्या नांवार जातले तेन्नाच रावपाक शकता, अदरवायज रावूंक शकना। म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही योजना जी हाडल्या हो लोकांचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर लोकां मदीं आमी सूख आनी समाधानान रावपा खातीर विरोधक जायते टिका करतले। आतां टिका करतलेच फॉर्मा वांटून येवंक लागले आमच्या वांगडा, ही परिस्थिती आयिल्ली आसा। जे पयलीं सांगताले हांव म्हणजे तुमच्या कडल्यान तुमच्या ह्या मतदारसंघात कारण सरकारी जागा असल्या कारणान गेली 40 बरेच जाण सांगतात की तशें पळोवंक वचत जाल्यार भायले लोक आसा। हांव आतां फॉर्म दितना जर पळयलें 95% हे गोंयकार आसात। जे मूळ गेली कितलीशींच वर्सां कोण तरी आसतलो जो 40 वर्सां जालो कोण तरी भायसून येवन हांगा रावता, बट तोय बी आतां गोंया खातीर तेजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, गोंयांत तो रावता। म्हणून 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच्यान जेणी अशा पद्दतीन घरां बांदल्या त्या सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज करपाचें आमी थारायल्या। विरोधकांनी आमचेर कितली टिका केल्यार जाता, आमी घरां तुमच्या नांवार करपाची जी थारायल्या ती फक्त तुमच्या खातीर तुमच्या नांवार करपाची थारायल्या। जायते लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन आमकां टिका करतले, जायते लोक जायत्यो गजाली सांगपाक येतले। म्हणून येता त्या 3 म्हयन्यां मदीं हांवें परत सांगलें ह्या हॉलांत आज जेन्ना म्हज्या सरकाराचो कार्यक्रम आसा, आज जेन्ना तुमकां फॉर्मां मेळटली आनी मागीर थोड्या जाण पेक्षा आपुणूय सांगपाक येता आपूण भरता बीन म्हणून संकल्पान तें सारकें सांगलां, पण हांव परत एकदां तुमकां सांगता ह्या व्यासपीठाचेर बसलेले सगळे जाण जे तुमकां सहकार्य करपा खातीर आसात, तुमच्या सगळ्यांचे फॉर्म भरून वेवस्थीत हांगा बसलेल्यां कडेन तुमी दिवचे। तुमकां सगळ्या जाणांक कॉपरेट करपा खातीर, तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर आमदार आनी ताचें ऑफिस हे पुराय 100% तुमकां जे डॉक्युमेंट जाय ते सहकार्य करतले। आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी सीओ हांच्याय कडल्यान तुमकां सगळ्या जाणांक सहकार्य जातले हाची अपेक्षा दवरता। बट आमी केल्ले म्हजें घर ही योजना ही कायमची तुमकां याद दवरपाक जाय। याद उरतली काय ना? कोणी केली? कोणी केली? म्हज्या सरकारान केल्या, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्या। ही कायमची याद दवरपाक जाय। आतापर्यंत कितलीशीच सरकारां येयली आनी कितलीशीच सरकारां गेली, तेन्ना कोणी हाचो विचार करूंक नासलो। तो विचार आमी मुद्दामून केला, कारण सामान्य मनशाक घरा खातीर कितले कश्ट आसा आनी घर एखाद्याचे हायकोर्टात मोडले काय मागीर लोक सरकाराचेर घालता। हांव मुद्दामून तुमकां कळपाक जाय म्हूण सांगता, पर्वरीन जे 20 पॉयंटाचे घर मोडले ही हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचे घर मोडल्या उपरांत ताच्यो गाळी मात सरकाराक म्हणजे म्हाका पडटा। आमकां कोणाचें घर मोडपाचें ना, कारण लोक शेजाऱ्याचेर केस घालता, कोणाचें तरी वायटपण आसता म्हणून तो केस घालता, आपलोच एक भाव दुसऱ्या भावाचेर केस घालता म्हणून घरां मोडपाक कोर्ट ऑर्डर काडटा। कोर्ट ऑर्डर काडल्या उपरांत सरकार व्यतिरिक्त कांय करूंक शकना। आमच्या सरकारान ती घरां कायमची कायदेशीर कशी करपाची ही योजना तुमच्या मुखार हाडल्या। म्हाका दिसता ह्या योजनेक खूब बरो प्रतिसाद हांव कालच्यान पळयता। काल 5 मतदारसंघांतल्यान गेलो, सगळी कडेन खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांची गर्दी, आयजूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात तुमी हांगासर जमल्या। तुमच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करता आनी जशें सांगलां तशें फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर म्हणजे येता ते जानेवारी किंवा फेब्रुवारी म्हयन्यात तुमच्यो सनदी वांटून येवपाचो काय ना? सनदी वांटून येवंक जाय काय नाका? येवंक जाय जाल्यार व्हडले दोनी हात वयर करून, दोनी हात। भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे। जीआरपीचे फेब्रुवारी एप्रिलचे मेंबर सेक्रेटरी बसतात, तसेच बाकीचे आमचे डेप्युटी कलेक्टर आमचे चेअरमॅन रवींद्र भवनाचे जयंत जाधव हांगा उपस्थित। आयज आमच्या गोंया भितर, गोंयानूच न्हू आख्ख्या देशा भितर एक हिस्टॉरीक डिसिजन जाल्लेलें आसा आनी हे हिस्टॉरीक डिसिजन म्हटल्यार माझे घर योजना। आनी हे माझे घर योजना जी लॉन्च जाल्लेली आसा, ही लॉन्च ही संकल्पना विचार मनान हाडपाक आनी हो घडोवन हाडपाक लागून जर फाटल्यान कोण उबो आसा आनी कोणाच्या लिडरशिपाच्या अंडर जी जाल्लेली आसा जाल्यार ते फक्त ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या
घर योजना तुम्ही सगळ्यांनी पहिला असलेले त्यांना आमचं ऑनरेबल देशाचो होम मिनिस्टर श्री अमित शाहजी गोंयांत येयलो आणि त्यांच्या हाता भितर जे इनॉग्रेट झाले ते आमचे हालींच 4 ऑक्टोबराक आमचे बांबोळी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा भितर जालेले आणि थंयसरूय तुमी खूब काळ म्हाका दिसता उपस्थित आसलेले. आयज जे 14 ऑक्टोबराक आमी जे लॉन्च करता आयज फॉर्म्स डिस्ट्रिब्युशन जे आमी तुमकां सांगलेले की जी फॉर्मां आसा ही माझी घर योजनाची तुमच्या पर्यंत आमी पावयतले तेजे लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज मुद्दाम तुमच्या मदीं येयल्लो आसा ही फॉर्मां डिस्ट्रिब्यूट करपाक लागून तेज्या लागून आमी सगळ्या मुद्दाच्या वास्त्यासून तुमकां धन्यवाद म्हणटा आसा. तेच प्रमाणे आयज जे माझे घर योजना आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा माझे घर योजना जी स्कीम आसा ही स्कीम आमच्या अख्ख्या गोंया भितरचे आमच्या लोकांक आमचे सगळे लोक जे रावपी जे गव्हर्मेंट लँडाचेर जावं कमिदाद लँडाचेर जावं हे जे लोक रावपी त्यांच्या लागून ही स्कीम काढलेली आसा आणि हे माझे घर योजना म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अनाउन्स केलेले आसा. आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता माझे घर योजना ही आमच्या सगळ्या लोकांक त्यांच्या घराचो मालकी हक ओनरशीप मेळचे म्हणून ही स्कीम काढलेली आसा. आयज तुमी गव्हर्मेंट लँडार आसा बट आमचे कडेन जो प्रूफ आसा तो फक्त आमचो म्हणटा तो हाऊस टॅक्स आणि इलेक्ट्रिसिटी बिल वॉटर बिल हेजे शिवाय आमचे कसलो डॉक्युमेंट ना. आयज आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेणे तुमची सगळ्यांची जी मनात एक भंय आसलो सदांच की आमी गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता हो खंय तरी तुमचो विचार केलो कित्याक आयज म्हाका दिसता खंयचोच गोंयांत इतले आमी लिडर्स येयले गेले आमी पळयले पण हेच्या बाबतींत कोणेनूच केन्ना विचार करूनासलो आणि ती विचार करून आमचे तुमचे सगळ्यांचे दूख समजून स्पेशली आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा आमचे जे गोंयचे लोक आसा त्यांच्या मनात सदांच एक भंय आसतालो म्हणून अशें म्हणूंक शकता की तकलेचेर सदां एक चालती तलवार आसताली ही खंय तरी तो भंय भायर काडपाक आनी ही मालकी हक ओनरशीप ह्या घरांचो अधिकार तुमकां दिवपाक लागून ही स्कीम आमची माझी घर योजना आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान लॉन्च केलेली आसा. आयज ह्या स्किमीच्या अंडर तुमकां पूर्ण अधिकार मेळटलो ती गव्हर्मेंट लँडार वचून तो ते घर आनी तो जागो जो आसा तो तुमच्या नांवार जातलो आनी तेज्या लागून तुमकां फक्त एक फॉर्म भरूंक जाय आनी 2014 आमचे 28 फेब्रुवारी 2014च्या पयलींचे जे घर आसा पळय ती गोंया भितर जितली घरां आसा ती सगळी रेग्युलरायज जातली. तेका तुमकां गव्हर्मेंटाक वचून सनद मेळटली आनी ओनरशीप टायटलाचो डॉक्युमेंट मेळटलो ही 2 वस्तू मेळटली ज्या कारणान तुमचे जी सदांच एक लागपी तलवार आसतली ती वयतली हो भंय म्हणटा तो काबार जातलो आनी हो जागो आनी ते घर आसा ते टोटल लिगल जातले. तेच्या लागून फुडें तुमी बांदपाकूय सोदता जाल्यार आमी तेजेर लोनूय घेवपाक सोदता तो आमकां पयलीं मेळनासलो. बँकेन गेले जाल्यार आमकां घर बांदतलो जाल्यार घराचेर मॉर्गेज करपाक आमकां केन्ना लोन मेळनासलो. आयज ते सगळी सुविधा जी आसा ती तुमकां लागू जातली. तेच्या लागून खरेंच आमी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खूब खूब मनापासून आभारी आसा आनी आमची मुद्दा करता तुमचो हो उपकार सदांच आमच्या मनात आसतलो. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो तुमचो सगळ्यांचो भाव आसा थोड्यांचो चेडो आसा थोड्यांचे आमच्या वांगडचो आसा तुमकां सगळ्यांची जी तुमच्या मनात जो आसतलो तेजेर विचार करून आयज म्हाका दिसता हे आमच्या मुरगांवा भितर व्हडलें गिफ्ट मेळ्ळेलें आसा. मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता कित्याक हें गिफ्ट मेळ्ळेलें आसा कित्याक मुरगांव आख्ख्या गोंया भितर पळोवपाक गेले जाल्यार मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी आसा जिथं आमची ही घरां आसा ती 90% जी घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा आनी हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक मेळटलो. आयज माझे घर योजनेचे हांव थोडेशे तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता की स्किमीच्या बाबतींत डिटेल आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तुमकां सांगतलो ते हांव सांगना ते सगळे तुमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगतलो. हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता तुमकां आयज जेन्ना तुमकां ही स्कीम लॉन्च जाता आयज विरोधक आसूं बाकीचे एक्टिविस्ट आसूं या बाकीचे लोक आसूं आयज सगळे जाण हे स्किमीच्या बाबतींत ऑपोजीट उलयताले अगेन्स्ट उलयताले. आमी स्वता जेन्ना एसेंब्लींत जेन्ना आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जेन्ना बील आयले जाल्यार जे विरोधक आसलेले जे 7 आमदार आसलेले तेंच्यांनी ह्या बिलाक सपोर्ट करूना तेंच्यांनी विरोधात उलयले आनी तेंच्यांनी आमच्या हावसांतसून वॉकआउट केले. सो हे सदांच तुमी लक्षांत दवरूंक जाय की विरोधकान ही स्कीम
ना जावची म्हणून खूप म्हणटा तो प्रयत्न केलेलो आसा आणि हेंका केन्ना तुम्ही सगळ्यांनी केन्नाच माफ करपाचें न्हू हे तुम्ही सगळ्यांनी उगडास घेवपाची गरज आसा. आयज हा मुद्दम सांगपाक सोदता त्याच प्रमाणे आतां आमच्या आख्या गोंया भितर खुबशे लोक तुमकां मिसगायड करपाक लागलेले आसा. कित्याक तुमी तुमचो टायटल जी घरां तुमी रावता ती तुमकां कोणेच सांगलेली आसा इलिगल म्हणून, बट तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा कायद्या प्रमाणे ही घरां आमच्या नांवार ना, ही गव्हर्नमेंट लँडाचेर आसा. जेन्ना गव्हर्नमेंट लँडाचेर आसता हेजो ओनरशीप जे आसता तो गव्हर्नमेंट आसता, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसता. आयज आमकां जे मिसगायड करपाक लागलेले लोक आसा थोडे जाण अशें उलोवपाक लागलेले आसा की फॉर्मां भरून दिवं नाका, तुमी फॉर्मां भरून दिली जाल्यार तुमी डिक्लेअर करतले की तुमी इलिगल म्हणून. पण हांव तुमकां सांगता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हाका येयलो आसा की तुमकां इतलें सांगपाक की ही घरां आमी फॉर्मां भरून घेता, ही तुमच्या नांवार करून दिवपाक लागून ही फॉर्मां भरून घेता. तुमी कोणूच मिसगायड जावं नाका. हे लोक जे सांगताले हे तुमकां मिसगायड करपाक लागलेले आसा कित्याक तांकां खबर आसा की तेवळ्यांच्या पोटान दुखपाक लागलेले आसा. ऑपोजिशनाचे पांयाच्या खंयची जमीन केलेली आसा ते तांकां खबर आसा. ही स्कीमूय जो पॉप्युलरिटी मेळटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक जो तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद मेळटलो, ब्लेसिंग मेळटलें हे तांकां नाका. आणि तेच्या लागून ते सगळे लोक चलचालेले आसा, तुमकां मिसगायड करपाक लागलेले आसा. त्याच प्रमाणे ही स्कीम लॉन्च जाल्या प्रमाणे थोडे आतां एजंट स्टार्ट जाल्लेले आसा. आतां हे एजंट तुमचे कडेन येतले, हे ऑपोजिशन लोक जे आसा पळय ते तुमचे कडेन येतले आनी म्हणटली आमचे कडेन फॉर्मां दिया, आमी करून घेता. हे जे एजंट आसा तेवूय तुमचे कडेन येतले, तेवूय म्हणटले आमी तुमची फॉर्मां करून दिता, घर तुमच्या नांवार आमी करून दिता. इतले तो तुमकां खर्च लागतलो, ते पयशे करपाचो तेंचो एक बिझनस जातलो. आतां हांव तुमकां परत एकदां सगळ्यांक सांगपाक सोदता कोणाकूच खंयच्याच एजंटाचे कोणाच्या पॉपुलर करपाची गरज ना. सगळो अधिकार जो आसा तो आमी गव्हर्नमेंटाचे आमचे ऑफिसर जे आसा तेंचे कडेन दिलेलो आसा. ही फॉर्मां तुमी भरपाची डायरेक्टली हाडून आमचे डेप्युटी कलेक्टर, आमचे चीफ ऑफिसर, आमच्या मामलेदाराच्या ऑफिसार दिवपाची गरज आसा. तुमकां खंयच्याच एजंटाच्या थ्रू या खंयच्याच मनीस तुमचे कडेन अप्रोच जाता आनी सांगता की आपूण करून दिता तुमकां ही स्कीम, ही घरां आपूण तुमच्या नांवार करून दिता, हेंकां तुमी बळी पडनाका. इतलेंच तुमकां सांगता ही डायरेक्ट स्कीम आसा ती आमची गव्हर्नमेंटाची आसा. मदल्या मनशांक सगळ्यांक कट ऑफ करा आनी डायरेक्टली बेनिफीट जो आसा तो तुमकां मेळटलो. म्हाजें ऑफिस सदांच तुमच्या लागून ओपन आसा. म्हाज्या ऑफिसान कोणाकूय जर कसलो विशय आसा, प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी म्हाका कन्सल्ट करूंक शकता, म्हाज्या ऑफिसान करूंक शकता, पूर्ण तुमकां मदत मेळटली. इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता. तुमी सगळीं जाण हांगा उपस्थित आसल्या कारणान तुमकां सगळ्यांक परत एकदा आज तुमकां धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं तुमकां. तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे तुमी मुद्दाम आयज आमच्या मुरगांवान येयलेले आसा आनी शॉर्ट टायमा भितर तुमी सगळे जाण हांगा येयल्या कारणान तुमकां परत एकदा धन्यवाद म्हणटा. आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जी धाडस दाखयलेली आसा आनी जे हे आमचे सगळे गोंयकार लोक जे म्हाका दिसता मोर दॅन 50% 50% लोकांक हेचो बेनिफीट जातलो आख्या गोंया भितर. मुरगांवां तर 90% जातलो, बट गोंया भितर 50% जातलो. हेजे फक्त जर श्रेय कोणाक वयता ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक वयता. सो हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता म्हाज्या वांगडा सगळे जाण जोरान सारके नांव दिया. हांव म्हणटलो डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो. स्टार्ट करता. डॉक्टर प्रमोद